सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 19 आणि 9 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 20 verses 19 to 29. जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडटा. त्या सायतारा संजेर जुदेवांच्या भियान शिस दारान धांपून भितर एकठांय जावन आशिल्ले. तो जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाचीं पातकां तुमी बक्षितात तीं बोगसतलीं. जंचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बोगसाशिनात. जेजू आनी तोमास 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलेलो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण तोमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळान म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सत मानचो ना. 8 दीस उतरले. शीस परत्यान घरा भितर आसले. तोमासय तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका, बगार सत मान. तो वळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्ही. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पळयनासतना सत मानतात ते कितले भागी. त्या तोमासा बरी तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन जेजूक पळोवन न्ही, पूण देवाचें उतर आयकून भावार्थाच्या दिश्टीन जेजूक सत मानच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल न्ही पोर ते सेकंड PUCचे रिजल्ट आयले वय मू. सकट पास जालें गी. पास जाल्ल्यांक संतोश जालो, फेल जाल्ल्यांक खंत, दूख आनी कितें बेजाराय जाली. 2 पंगड जाले. एका पंगडांत सांगात कितें आसा, तांकां संतोश आसा. पूण आनेका पंगडाक खंत बेजाराय या कितें म्हणटात सलवणी, दूख आसा. अशें संवसारांत आमी पळयता. साबार पंगड आसात. साबार जाण सांगाता मेळटात. आतां ह्याच वेळार जायते जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मैदानार क्रिकेट खेळूंक. साबार जाण सांगाता मेळ्ळ्यात मार्केटींत वरवीं हाडूंक. साबार जाण थंयसर सांगाता मेळ्ळ्यात खंयचें फंक्शन करूंक. आनी साबार जाण जावं पुरो त्या जाग्यार सांगाता मेळ्ळ्यात विविध कारणां खातीर. आमी हांगा सांगाता मेळ्ळ्या. पूण आमकां आसलो संतोश, आमचे ते आसलो तो मोग, आमकां लाभलो एकवट, आमकां मेळिल्ली जानवाय, आमी सोडिल्लें जिवीत तांकां मेळ्ळें. कित्याक मेळूंक ना?
ती सांगता मेळ्ळ्यात पूण कित्याक तांकां शांती ना, समाधान ना, संतोष ना, मोग ना, एकवट ना, उजवाड ना, जिवीत ना? कित्याक ना? कित्याक म्हळ्यार ती सांगता मेळ्ळ्यात एकामेकाच्या वळखीन जावं पुरो, ह्या संवसारीक गरजे खातीर जावं पुरो. पूण हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या जेजूक सांगता घेवन देखून. कोणाच्या नांवान आमी सांगता मेळ्ळ्या? खंयसर दोग वा ते सांगता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदे गात खंयसर दोग वा ते सांगता मेळटा थंयसर आसा हांव, तांचे मोदे गात येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवे तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो, तांकां सांगात दितलो, जिवे तांचे वर्तें करतलो. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 18 आनी वळ 20 कितें सांगता ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. जंय दोग वातेक खंयसर दोग वात एक म्हज्या नांवे सांगता मेळटा, ताच्या नांवान सांगता मेळटात, थंय हांव आसा तांचे मदगात. तांच्या मदें हांव आसा देखून, तांचे मदें एकवट. जेजूच्या नांवान जेजू सांगता घेवन सांगता मेळटाय, तांचे समय हांव आसा देखून. तो हाडून येता शांती, तो हाडून येता संतोष, तो हाडून येता मोग, तो हाडून येता एकवट, तो हाडून येता जिवीत, तो हाडून येता सुटका सोडवण. देखून हे आज गरजेचे जेजूक सांगता घेवन सांगता मेळ्ळा. आनी कोण जेजूक सांगता घेवन सांगता मेळनात थंयसर खंडीत ना शांती, ना समाधान, ना संतोष, ना उल्हास, ना मोग, ना मायपास, ना एकवट. आनी आज आमी आयच्या वाचपान आमी पळयता, पयल्या वाचपांत आमी आयकता अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्व 2 वळ 40 आनी 2 मात्र आयक. भावार्थ्या मदलें जीवन समेस्त धर्मदुतांची शिकवण आयकोवच्यान, भावपणाच्या एकतरान, उंडो मोडच्यान आनी मागणे करच्यान वांटेली जावच्याक तिरासरेन आपलो वेळ करसितली. हांगा भावार्थ्यांचो सांगात, भावार्थ्यांचो मेळ आसा पळय मग. आयच्या शुभ वर्तमानांत ती थंय सांगता मेळ्ळ्यात ऐका. जोन संवंजल अवस्वर 20 आनी वळ 19, जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19, थंय सांगता मेळ्ळ्यात जेजूचे शिस ऐका. त्या सायतरा संजेर सुदैवांच्या बियान शिस्तादारान दापून भितर एकठांय जावन ते आसले. एकठांय जाल्ले, दारां दांपून एकठांय जाल्ले, जुदेवाच्या भियान ते एकठांय जाल्ले. ते कोण? शिस एकठांय जाल्ले. ह्या भावार्थ्याच्या मेळाक आनी हांगा शिसांनी एकठांय जाल्ल्याक फरक आसा की ना? भावार्थ्यांचो मेळ कसो आसलो? परत्यान वास. समेस्त धर्मदुताची शिकवण शिकवण आयकतले ते सांगता मेळोन. हांगा शिकवण आयकतले की हांगा जेजूचे शिस शिकवण आयकून सांगता मेळिल्ले की ना? जुदेवाच्या भियान सांगता मेळिल्ले. ते दारां दांपून किळी घालून सांगता मेळिल्ले. थंय सांगता मेळ्ळ्यात. थंय कितें आसा? धर्मदुतांची शिकवण आसा भावपणाच्या एकतरान आनी थंयसर भावपण आसा. भावपण म्हळ्यार कितें? बाबा भयणी सांगाता, अर्गां दिता, उपकार जेजू हांव भाव ओडटा, आयला येता तुजे थंय हांव उल्हासता, वैभव तुजो हांव गाय. ते सांगता कशें मेळिल्ले? भाव आनी भयण म्हणून सांगता मेळिल्ले. भावपणाच्या एकतरान, भावपणाच्या एकतरांत. आमी वाचता कीर्तन 133 वळी 1, कीर्तन 133 वळी 1, साम 133 वर्स 1. भाव जर एकामेका एकवटान जियेतात, जर तर भाव भयणी ह्या रितीन एकवटान जियेतात पळया ते कितलें बरें. ते कितलें बरें केलां साद. हांगा जुदेवाच्या बियान सांगता मेळिल्ल्या वेळार साज जालेंगी, दारांक खिळी घालून काळोखांत बसलेल्या वेळार साज जालेंगी. पूण हांकां कित्याक साद जालें? भावपणाच्या एकतरान ते कित्याक आसले? सांगता मेळिल्ल्या वेळार शिकवण आयकूंक कित्याक ते सांगता मेळटले? आनी सांगता मेळिल्ल्या वेळार काल शिकवण आयकूंक मात्र न्ही, तें बरयलां उंडो मोडच्यान, उंडो मोडटना, उंडो मोडूंक ते सांगता मेळटले. हें गरजेचें भाव भयणी न्हू.
काल एका भावानं आता आमची दायजी वडल्यार आमचे कार्य सुरू जावन काल 10 दीस जाले वय मू हांगा एकलो भाव येतलो म्हाका नाका आयले तो भायर रावतलो ताका आयकोंक नाका आसलें पूण म्हाका काल ताणें सलाह दिल्या काल शिकोवन मात्र तुमी घालीजे हें मिसाचें बलिदान आराधन आनी तें पुराय नाका कालच्या राती म्हाका मॅसेज गेल्या आनी ताका हांवें ब्लॉक केला काल शिकोवन आयकोंक मात्र न्ही हांगा बरयलां उंडो मोडच्या उंडो मोडूंक आसा ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफीस कुर्साचें मरण मात्र न्ही त्या मरणांत तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्ली सुटका सोडवून पथकांच्या बॉक्सांनी आमी हर एक पावटी उडास काडूंक आसा उंडो मोडून आनी कोणाक तुमकां उंडो मोडूंक नाका जाल्यार ह्या मोडुल्लो उंडो तुमकां सेवंक नाका जाल्यार ह्या मोडुल्लो उंडो उगडासान परत आमच्या मुखार दवरून ताणें केल्ल्या त्यागाक सॅक्रिफिसा खातीर आराधन करूंक नाका जाल्यार तुमकांच तुमी विचारा तुमी भावार्थाच्या मेळांत आसात गी उंडो मोडूंक आणि मागणे करच्या आनी मागणें करूंक काल रितीरे कायल्या पावान वडोल भावान बरें सांगलें आमी खरेंच भावार्थाचो मेळ जाल्यार भावार्थी सांगाता मेळाचे काल शुक्रारचे सोनवाराचे मात न्ही भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे त्या विनवणीच्या मागण्या वेळार भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे आमच्या आमी पळय खंय घरांनी तुमकां सांगाता घेवन मागता थंयसर भावार्थ्यांनी सांगाता मेळाचे आतां फाटल्या दिसांत हर एक हप्त्यान म्हणल्या बरी काल रितीर हप्तो एक सोड न्हू मंगळाराचे आमी सांगाता मेळटा एक दोग जाणी वरच्या हप्त्यांत आमच्या बेनिबायच्या घरा थंयसर आनी बाबा पास्कलाच्या घरात आमी 16 जाणां आसल्या ताच्या पयलें बाबा रॉनीच्या घरा आमी 20 आनी 6 जाणां आसल्या आनी ताच्या पयलें जायते कडेन हर एक हप्त्यांत आनी आमकां तो 2.5 वरांनी 3 वरां वेळच पावना वेळ गेल्लोच कळना आनी सगळ्यांक अर्गां दिवंक सगळ्यांक काकळूत मागोवंक सगळ्यांक बसोवन उगडास करूंक सगळ्यांक हेरांच्या गरजां खातीर मागोवंक सगळ्यांक संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्रात्म्याक भावार्थान वळखून आराधन करूंक तो वेळ पावना आमकां मागणें करूंक भावार्थी सांगाता मेळटना मागण्याचो वेळ कितलो आसल्यार आमकां पुरासन जायना ह्या भावार्थ्या मदें एकलो दुबावी तोमास आसा जाल्यार आमकां मागणें करूंक जायना देखून हांवें केदार सांगचें खंय सरी पयलीं हांव आनी भाव जिल्सान वेतल्या आमी तो म्हजो काल मिरण्या म्हणल्यार बरी म्हजो पवित्र पुस्तकान घेवन गी सॉंग बुकान घेवन गी आगमेंतकांनी उबो रावतालो हांवें तो गायन करीचे हांवें तो मागणें करीचे हांवें तो वचून पुराय शेणयचे हांवें तो भायर भितर वचून भोंवन येवन परतून मागणें करीचे घरा आसलीं पुरा हात बांदून म्हाका पळयतालीं वो कशें कालें करता आमच्या खातीर मागता गी पळया म्हणून पूण आतां तशें न्ही आतां हर एक मंगळार वैगिनीक पळया हांव तुमकां सांगता ह्या फुडा सगळ्या वर्साचे हर एक मंगळार बूक जातले एका हप्त्या पयलें न्ही वर्सा पयलेंत बूक जातले कित्याक म्हळ्यार तुमकां अवकाश मेळचो ना कित्याक म्हळ्यार घरांनी भावार्थी सांगाता म्हळ्यार मागल्या वेळार त्या कुटुंबांत कसले आशिर्वादां देवन येतले म्हणलें येदो जायत्यांक कळ्ळां सुरूच्या घरा आमी गेल्ल्या कडेन काल परत्यान तिणें सांगलां परत पाद्रापण तुमी केदाळ येतात परत्यान तुमी येजे म्हणून काल परत्यान उलो दिला ताणें ती दाजूच काय दुसरीच भाव बहीण सांगाता म्हळ्यार मागच्या पळय ते जेजूक वळखल्ल्यांक मात तें कळटा उरल्यांक कळना तें कितलो वेळ आमी मागण्यान बसल्या रे हांव तुमकां सांगता आतां म्हज्या भावा भयण्यांक घेवन तुमी हर एक दिसी मागण्याक आमच्या सांगाता मेळूंक तयार आसात जाल्यार सगळो दिसी मागणें चलोवन व्हरूंक हांव तयार आसा कित्याक पुर्रासन बोगाना आळसाके दवरिना पवित्रात्मा करपा देता सेवा करतना पुर्रासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्रात्मा करपा देता देखून तो भावार्थी जाल्यार मात तूं सांगाता मेळटाय आमच्या कुटुंबांनी भावार्थी ना ते देखून कुटुंबांत मागण्याक सांगाता मेळनात आज तुमचे मुखार हें कुटुंब हांवें कित्याक सुरूच दवरलें म्हळ्यार सबार वर्सांत हांव ही बहीण क्लारा मागोवन आसली तिच्या दोगांय पुतां खातीर रिक्साना खातीर रॉविना खातीर तिच्या मागणी आयकून कशे दोगी आयले रितीरेक येवन देवाचे उतर आयकून 7 जाणां जाले
मात्र देवाक वळख केल्ल्या वरी जेजूक स्विकार केल्ल्या वरी बाबाक रिक्सानाक पळयान गी जेजूक वळख केल्लीच जिने सांगातीन ताका मेळ्ळी. मात्र तांच्या भुरग्यांक पळय कशें पयलें जियाकात आज त्या रियोनाक तांणी हांगासर तेंपलांत भेटयलो. कशें देवाचें वता सज जालां पळय आज. जो मनीस सरस्परा भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो मनीस भागी. ताच्या वावराचें फळ ताका खावंक मेळटलें. ताच्या घरा भितर ताची पतीन फळां देख दाखवली सारकी. ताच्या मेजा भोंवतणी ताची भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. सरस्परा भियोवन चलतल्यांक हें भाग फावो जातालें आनी हें भाग आमच्या बायक क्लाराक तें फावो जालां. बाबा रिक्सनाक आनी जॉयलनाक तें फावो जालां. साबार जाणांक तुमकां जावं पळय बसोनी तुमच्या जिवितांत जारी जाल्या. तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक पळोवचें भाग तुमकां लाभला. पूण तुमचीं भुरगीं आज ह्या कुटुंबा बरी सोम्याच्या एकवटान नात. देखून संतोश पावनाकात. म्हज्या भुरग्यांच्या भुरग्याक हांवें पळयलें म्हूण संतोश पावनाकात. पूण तूं आनी तुजीं भुरगीं आनी तुज्या भुरग्यांची भुरगीं ह्या रितीन सोम्याक वळख खाल्यांत गी. सोम्याच्या एकवटांत आसात गी. दाखवली बरी पोतीन फळादीक जाल्या गी. जैतुनाच्या फांट्या बरी तुजीं भुरगीं तुज्या सांगता तुज्या जेवणाच्या मेजा भोंवतणी आसात गी. ह्या हॉस्टेलांत आसात, आजेच्या घरा आसात, मावळ्याच्या घरा आसात आनी इश्टिणीच्या घरा आसात आनी खंय खंय आसा. आज घोव बायलांत सांगात नात. घोव आसा पर गांवांत बायल आसा आनी तूं गांवांत आनी भुरगीं आसात आनी खंय. कित्याक म्हळ्यार देवबिरांत ना जाल्या. देवबिरांत ना जाल्या देखून आज कुटुंबांत भावार्थ ना जाला. भावा भयणीन भावार्थ ना जाला देखून मागण्याक सांगाता मेळोंक तांकां जायना. फाट्यो करून सांगाता मेळटात, भोंवडेक सांगाता मेळटात, शॉपिंगाक सांगाता मेळटात, या वचून भायर वचून जेवया म्हूण सांगाता मेळटात, हांगा या थंय या हाका मेळया ताका मेळया म्हणून सांगाता मेळटात. पूण मागण्याक सांगाता मेळनात. देखून हांगा आलतारी उबो रावल्या वेळार म्हाका हें गरजेचें. जें कुटुंब सांगाता मागता तें कुटुंब सांगाता रावता. द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. आज तुमची कुटुंबां कितें जाल्यात बेसान जाल्यात जाल्यार हाका खारान तुमकां भावार्थ नातल्या वरवीं मागणें ना, मागणें नातल्या वरवीं उंडो मडिनात, उंडो मडिनात मात्र न्ही तुमकां भावार्थ ना देखून शिकोवन आयकूंक तुमकां नाका. हळूहळू भावान सांगलें तें उतर हांगा ह्याच जाग्यार खरें जातलें. असली शिकोवन आयकतालें हर एकल्यांक पांय कामतले, धरून हालतली. त्या दाल तांकां समजतलें आमकां संवसारान नाका, संवसारान न्ही आमकां जाय जिवीत सरकार म्हणून तुमकां आयच्या दुसऱ्या वचपान सारकें समजतलें. भावार्थांचो मेळ शिकोवन आयकूंक, मागणें करूंक आनी कितें करूं. मागणें करचें वांटेली जावचें. वांटेली जायचे. एकल्यान चलोवन व्हरचें, उरल्यान बसून आयकोवचें न्ही. वांटेली जायचे, भागीदार जायचे, पार्टिसिपेट. देखून आयतारांतून ब्रेस्तार पर्यंत जावच्या मागण्यांत हर एकलो भागीदार जाता. आनी कोणी भागीदार जायना, वांटेली जायना जाल्यार थंय कळटा आमकां. भावार्थामध्ये काली जावं पुरो हाजेरी घालूंक, भावार्थामध्ये काली आयलांगी नांगी म्हूण पाद्र्या कळटा न्ही पळोवंक ना ना, तो भावार्थ न्ही भावा भयणी. फाद्र्यापाच्या भियान या आनी कोणाच्या भियान तुमी सांगाता मेळा नाकात. सांगाता मेळोंक तुमी कशी व्हरतात जाल्यार हांगासर भावार्थी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात. आनी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळिल्ल्या वेळार कितें सकट जाता म्हूण बरोवन घाला तें आयका. कितें जाता. धर्मदूता मारिफान साबार असर्या तुमच्या जिवितांत जातलें. असर्या कळली संवसारी असर्या न्ही, तें देवसारी करता. आज साबार जाण असर्या म्हणटाना संवसारा संबंद जाली असर्या. म्हजो पांय गुण जालो. वडोल भावान सांगलें न्ही तुजो पांय दूख जाला. कित्याक दोनीचेर तुवें पांय दवरला देखून तुजो दूख जाला म्हणून. ती असर्या न्ही. असर्यांक कसली मागीर तुमकां कळटलें आयच्या सुवार्थेंत जेन्ना जेजूची वळख जाली तेन्ना भावार्थ ताणें आपणायलो. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा म्हणून ताणें जेजूक आपणाचो देव म्हणून, आपणाचो सोमी म्हणून ताणें स्विकार केलो. हें व्हडलें अजाप. हें जावन आसा खरें अजाप. आनी जायत्यांच्या जिवितांत हें अजाप आनी घडोवंक ना. हें अजाप भाव भयण जालां गी तुका तुज्या जिवितांत. ह्या तोमासा बरी म्हजें बोट गाल्ल्या करीत, म्हजो हात गाल्ल्या करीत हांव सत मानसो ना म्हणटाय गी.
शिकोण आयकल्ल्या उपरांत उंडो मोडुल्ल्या उपरांत आनी मागणें केल्ल्या उपरांत असर्यां तुमच्या जिवितांत जातली. आनी कसली असर्यां आमी तुमकांच कळटली. शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपास, उल्हास, धैर्य, बळ, भलायकी, सुटसुडाई, उर्बा, उमेद आनी कितें भावार्थ, भरोसा, पत्तीने, विश्वास, सोसणीकाय, दयाळाय, मोवाळाय, खलतेपण, बळेपण, सादेपण, भक्तीपण, विश्वासपण, देवासपण दिसान दीस वाडटलें सडटलें हें भरोन भरोन येतलें. हें असर्य. देखून येवन हाजेरी घालून वचनाकात. ही असर्यां तुमच्या थंय जातली. देखून सोमेस्तांचेर एक तरांची भिरांत आयिल्ली. भिरांत आयिल्ली आनी हेजे येतली. वो गणगणिताळो गडगडो आनी की जगल्याने बरी मारतालो. कांय परवा नासतना, कोणाचेच परवा नासतना ती भिरांत उपजाजे. वडोळ्यान कितें म्हळें, किर्तन 120:8 कितें म्हणटा, वळयेक जो मनीस सोरेस्पराक जो मनीस सर्वेस्पराक भिरांत न्ही जेरीची, भिरांत देवाची. भिरांत देवाची तुका आनी म्हाका आमकां उपजा जाय. ते उपजाल्या ती तांणी दिल्ली शिकोवणे वरवीं तांणी थंयसर प्रगट केल्ल्या त्या सुवार्थ वरवीं भिरांत उपजाली. आनी कितें जालें, भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटांची येतली. कोणी न्ही हांगा एकवट ना भाव भयणीनो. हांगाय थोड्यांक आयलो गेलो उठलो गेलो एका जिवा सदाशिव म्हणल्यार येतात बसतात उठतात वेतात. कित्याक एकवट ना, तांकां भावार्थ ना. कितें बरयलां थंयसर, भावार्थ स्वीकार केल्ली. भावार्थ स्वीकार केल्ली. आज कित्याक हांव सदां सगळ्यां सांगता मेळना मिलजुल के एकामेका लागीं हांव कित्याक म्हजो भाव म्हणून, म्हजी बहीण म्हणून, म्हजें कुटाम म्हणून, दैवीक कुटाम म्हणून हर एक दीस मागतना हर एकलो आमकां एक आत्मीक बापूय दिलाय, आत्मीक भाव दिले, आत्मीक भयण्यो दिलाय, आमकां एक बरें दैवीक कुटाम दिलाय म्हणून हर एका दिसा विनोदच्या मागण्यांत हर एकलो देवाक अर्गां दिता. अर्गां दिल्यार फावना, ती दिल्ली अर्गां त्या प्रमाणे तूं सगळ्यांक सांगता सक्कड हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण, जेजू तसलें मन तुजें आसा गी. जेजून कितें म्हळें मार्काच्या वांजेलांत वचो 3:35 मार्क 3:35 जेजून कितें म्हळें, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण. आयका, जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, तस म्हजो भाव, म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. आमकां आमची मात जायची, म्हजी वळखीची. थोडी तुमी हांगा मेळोंक येता जावं परत तुमकां तुमच्या इश्टिणेक मात्र ह्या हांगासर नाका. ह्या जाग्यार म्हाका वळखीच्या कडेन मात हांव उलयतां आनी ताच्या कडेन मात्र हांव उलयतां म्हणलें चिंता नाका. तूं भावार्थी वयतर तुका भावार्थ कोणाचेर न्ही जेरीचेर भावार्थ जेजूचेर आसा वयतर भावा भयणी स्वागत तुका खंय तावन आयलाय, तुजे खातीर आमी कितें करीत. हें गरजेचें. नाजाल्यार वडोल आमी वाचलेले पळय खाली वय शिकोवन आयकता, उंडो मोडटा, मागणें करता, पूण वडोल दुसरें कितें आसा, भावपण असो एकतार ना. भावपण असो एकतार ना. कित्याक भावार्थ ना. हो भावार्थ असल्यार मात्र भावार्थी सांगता मेळटात. देखून भावार्थ स्वीकार केल्ली सगळीं एकवटांची येतली. भावार्थ स्वीकार केल्ली एकवटांची येतात. हांगासर ह्या जाग्यार म्हाका तो एकवट जाय न्ही. आमी सैरी म्हणून, आमी कुटुंबाची म्हणून, आमी वळखता म्हणून, आमी शेजारची म्हणून न्ही. तो एकवट नाका. ते तुमच्या माटवांत करा. काजारी माटवांत करारा दिसा, रोसा दिसा, काजारा दिसा, या मोर्ना दिसा ह्या जाग्यार वो एकवट आमी जोडीचे. देखून आमी म्हणटा सांगता आमी मेळया, सांगता आमी मेळया, जेजू सौम्या वालसिया. सांगता आमी मेळया, सांगता आमी मेळया, जेजू सौम्या ओगळसिया. सांगता आमी ल्हानवड मेळोन जेजू सौम्या ओगळसिया. सांगता आमी ल्हानवड मेळोन जेजू सौम्या. सांगता मेळ्या जे ताका वगळसूंक ताजी स्तुती करूं.
आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत आवसवर 5 वळ 13 तावन ऐका 13 तावन थंय 17 म्हणसर आसा आमी सांगाता मेळाचे उद्देश कितें जायचे ऐका थंय जाकोबान बरेंकर आमकां सांगला सांगाता मेळाक थोडे उद्देश ताणें आमकां दाखोवन दिल्यात कितें म्हणून ऐका जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 तावन तुमचे मध्ये कोणी अडचणीत असा अडचणींत कोणी आसा जाल्यार ताणे मागणे करीसे त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणें करून सांगाता मेळ्ळा देखून न्हू केदार तुमची अडचण आसा अडकळ आसा कितें तुमची समस्या आसात कश्ट आसात म्हाका येवन सांगा नाल्यार बरोवन घाला अवकाश करून दिला ताजे खातीर तिजे खातीर मागोवंक अवकाश करून दिला तुमकां अडचणेंत आसा तर ताज्या ताणे मागणे करीसे ताणेंय मागण्या सांगाता मेळ्ळा जेन्ना ताचे खातीर बावडट्यांनी मागणी करीसे कोणी कुशल बरीत असा ना आमकां कांय समस्या ना तर जेजू ते आमी जिवीत जोडला आमी स्वतंत्र जाले हांव सुटका जोडल्या तर आमी खुशाल बरीत आसा तर वगेत बसचे न्ही ताणे कीर्तन गायसे किर्तनां गायचे संतोषान ओगळीक आमी हांगासर कितें म्हणटा उसारीचे आनी तुमचे मध्ये कोणी पिडेस्त असा ना सगळो खुशाल बरीत ना तर थोडे पिडेस्त आसात तर पोवीस सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक हा धाडलो पोवीस सभेचे मालगाडे म्हणटा ह्या जाक म्हूण मात चिंती नाकात कोण जेजू समे एकवटल्यांत जेजूच्या पवित्रपणांत भागीदार जाल्यांत तांकां आपयच ते येऊन ताचे वयर मागो भावार्थ्यांक आपोवन तुमच्या पिडेस्तांक खातीर मागया ह्या खंय भावार्थ सांगाता मेळटा तेय तुमच्या पिडेस्तांक हाडा देखून हर एका शुक्रारा येता हांवें सांगलां तुमकां दनपारां एका वराच्या त्या आराधनांत अर्दे वर हांगासर आमी मागता तुमच्या पासून तुमच्या गरजां पासून पिडेस्तां पासून दुबळ्या धाकट्यां पासून अडचण्यांत असलेल्या पासून खंयची बेजारांत असलेल्या पासून हर एका शुक्राराय हर एका शनिवाराय पिडेस्त आसा तांकां ते येऊन ताचे वयर मागो आनी सोम्याच्या नांवान ताका तेल मागो सौम्याच्या नांवान ताका तेल माको एनॉयंट द सीक म्हणटा आमी इंग्लिशांत सौम्याच्या नांवान ताका तेल माको भावार्थान केल्ले हे मागणे पिडेस्ताक बरो करतले कोणी केल्यार जायना भावार्थ असलेल्यांनी भावार्थ्यांनी सांगाता म्हणून केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरें करतले आनी पिडेस्तां बरें करतले देखून तुमकां कळीत जाल्यार हांगा भावार्थी मात सांगाता मेळटात तांचे सांगता हांवूय मेळोन त्याच भावार्थान मागणें करता जाल्यार त्या पिडेस्ताक भावार्थ्यांचे मागणे हें कितें करतले बरें करतले आनी सोमी ताका परत्यान भलायकी दितले परत्यान भलायकी दितले फाटी वचूंक न्ही संवसाराक साबार जाण हांगा भावार्थ्यान केल्ल्या मागण्या वरी बरीं जाल्यांत बरीं जावन फाटी संवसाराक गेल्यांत संवसाराक फाटी वचूंक न्ही सोमी ताका ह्या तिका बरो करतलो आदारलेली खंयची पातकां ती जावं ती ताका बोगसतली त्या नंतर तुका बरें केल्ल्या उपरांत पाटी वचनाका तुज्या फातकी जिविताक संवसारी जिविताक पाटी वचनाका हांगासर मागीर पाटी कीर्तन 107 वळ 17 तावन 20 ऐका कित्याक पिडा कित्याक सलवणी कित्याक पडल्यात कित्याक हें दळदिरपण कित्याक हे कश्ट कित्याक एक संकश्ट ऐका साम 107 वर्स 17 to 20 आपल्या पातका वरवीं ती पिडेस्त जाल्ली पातका वरवीं ती पिडेस्त जाल्यात म्हणटा देवाचे उतार देखून तूं येताय आनी भावार्थी तुजे खातीर मागतात जेजू ताची खाकळू दाखयता आनी तुका बरें करता देखून तुजी पातकां तो बक्षिता पातकां बक्षाल्या उपरांत परतून फाटी संवसाराक वचनाका कित्याक तुज्या पातका वरवीं तूं पिडेस्त जालाय आपल्या गुन्यांवा वरवीं दळदिरी जाल्ली साबार जाण की सांगता तांकां बरें बरें मात तेजी तुज्या पातका वरवीं तूं आज पडलाय म्हूण सांगूंक नाका हाज्या पयलीं हांवें सांगलां हांगास मागीर पाटी ओझेया चॅप्टर 14 and verse 2 ऐका ओझेयाच्या बुकांत आवसवर 14 आनी वळ 2 ऐका इस्रायला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये देवाशीन तूं परतून ये कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलाय तुज्या अपराधाक लागून तूं सलवालाय तुज्या अपराधाक लागून तूं रिणांत पडलाय तुज्या अपराधाक लागून तूं हें सगळें वगडायलाय देखून सरस्पराशी पाठी ये म्हणटा देवाचे उतार हांगा पाठी येवन मुखार वास जेवणा काणासो तांकां कांटाळो आयलो मरणाच्या दरवटे लागीं ती पावल्ली कित्याक तूं पिडेंत पडटना तुका खावंक जाय की जेवंक जाय की फातका वरीन तूं पिडेंत पडलाय पिडेंत पडल्या उपरांत खावंक नाका जेवंक नाका आनी मरणाचो मरणाच्या दरवटे लागीं ती पावल्ली मरणाच्या दरवट्या लागीं पावल्ल्या वेळारी आपल्या कष्टांत आनी सर्वेस्पराक उलो मारलो ते दाळा जर तर भावार्थ्यां सांगता म्हणून तूं सरस्पराक उलो मारताय तर आनी तांच्या आकांतांतली ताणें तांकां निवार त्या दाळा देव त्या घडये तुका तो सुटका दिवंक कुशी व्हरता
त्या घडी तो तुका सुटका दिवंक कशी व्हरता. तुज्या आखांता वेळा तूं ताका उलो मारतना तो कितें करता. ताणें तांकां निवारली. निवारलें. उपरांत 20वी ओळ. आपले उत्तर धाडून ताणें तांकां आनी बरी कशें केली. निवारता. हा उठ बरो जा वस न्हिदे म्हणना. आपलें उतार धाडून परत परत तें उतार तुका म्हाका आमकां दिवन ताणें तांकां बरी केली. तो तुका आनी म्हाका आमकां बरी करता. तांचो जीव नासांतलो ताणें आनी निवारलो. ज्या दिसा तुवें ताजे उतार आयकूंक सुरू केलें हांवें तें पाळूंक सुरू केलें तें सतमानूंक सुरू केलें त्या दिसा तावन निमाणें कितें वाचलें. तांचो जीव नासांतलो ताणें तुजो निवारलो. म्हजो आमचो जीव नासांतलो तो वाटयता. आज 10 म्हयन्यान तुज्या हातांत आसा सुटका. हांवें जायते पुटी सांगलां परत्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. तुज्या आत्म्याची बाचावी जेजूच्या हातांत ना. तुज्या आत्म्याची बाचावी सेवकाच्या हातांत ना. तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या हातांत ना. तुज्या आत्म्याची बाचावी तुज्या हातांत आसा. तुवें जाय जाल्यार पाळी येत ना जाल्यार सोडी येत. तुज्या हातांत आसा. आतां फाटी येवन मुखार वास. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16-17 तर मुखार वास. देखून तुमची पातकां एकामेकाक उसान सांगा. पातकां उसान सांगात चुकी वळखून घेया. खंय सुकलाय म्हणून सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर. देखून तुमची पातकां एकामेका लागीं वळखून घेया. आनी एकामेका पासत मागा. मात्र न्ही हांवूय पातकी तुवें पातकी. तूं व्हडलो पातकी हांव ल्हान पातकी म्हणून बोट जोकी नाकात अपराध दाखय नाकात झट्टी करी नाकात. म्हाका हांव पातकांतलो सुटिल्ल्या बरी तुवें सुटाच जाय. हांव फाटीं आयिल्ल्या बरी तुवें फाटीं येयसय. म्हाका लाभिल्लें बक्षांनी तुका लाभाच जाय. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें जांची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं. जांची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षाशिनान म्हळ्यार अर्थ वो. एका काळार आमी अपराधादारून पातकांत आशिल्ले हांव. पूण आतां आनी एकलो पातकी तुज्या मुखार येताना त्या पातक्याकी वय ताजो आत्म बाचाव जायचे म्हणून तूं ताचे खातीर मागता आसतना तुजी दया माय काकलू ताका दाखयता आसतना तूं पवित्र आत्म्याचें काम करताय. बदलाक पड वस नासा म्हणटाय. तुजें तें पवित्र आत्म ना. कित्याक तुजो आत्म बाचाव जालाय म्हूण तुजें तें ना बाचाव जावंक ना. पवित्र आत्म तुजें तें आसा जाल्यार खंडी जावन तूं बाचाव जालाय. आनी तूं बाचाव जाला जाल्यार आनी एक आत्म तूं बाचाव करून कशी व्हरताय. जाकोबाच्या पत्रांत 5:19-20. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 19 and 20 ऐका. म्हज्या भावा भयणीनो भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोण एकलो सताच्या वाटेतान पयस सरत देखून जाल्यार कोणी तुमच्या मदलो स्वताच्या वाटेंतल्यान पयस सरात तर आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आनी जाल्यार एकलो ताका पाटी हाडीत तर तो इतलेंच जाणा जावं. इतलेंच जाणा जावं. जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेतान पाटी हाडता कोण पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो तूं वाटयता. एक आत्म मरणांतलो वाटयताय आनी आनी जायत्या पातकाचे बोक्सांनी जायत्या सोडटा. पातकाचे तुज्या पातकाचे बक्षणे तूं जोडटा. जोडताय. देखून तूं आनी हांव आमच्या पातकाचे बक्षांनी केदार जोडटा. आनी एक आत्म तुवें आनी हांवें जेजू तें हाडलेल्या वेळार पाटी हाडलेल्या वेळार देखून तुमची पातकां एकामेका लागीं उसान सांगा. आनी एकामेका पासत मागा. एकामेका पासत मागा. तवळ तुमकां भलायकी तर मेळटली. तुमकां मागतलें की भलायकी आनी कोणा खातीर मागलां तांकांय भलायकी. आतां इतलें तेंप जावन जुनांत आमी सुरू केल्लें तें विनोवणेचें मागणें आतां जावनूच आसा. हर एका दिसा म्हळ्यार 5 दीस आयतार सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार आनी हर एका दिसा म्हणणें म्हळ्यार हांव हांगा आसला आसा जाल्यार 1 वर म्हणी हांव भाव भयणी सांगत आसा विनोवणेच्या मागण्यांत. केन्नाय कोणेय ताच्या या तिच्या खासगी इराद्या खातीर मागलें हांवें आयकोन येदोळ पर्यंत. तिच्या ह्या ताच्या गरजे खातीर मागलें हांवें आयकोंक ना. हेरां खातीर ती मागून आसात. कित्याक जेजून तांकां भलायकी दिल्या देखून हेरांच्या भलायके खातीर मागून आसात. हेरांक शांती दिजे म्हणून मागतात. कित्याक जेजून तांकां शांती दिल्या देखून हेरांक शांती लाभो न्ही म्हणून मागतात. तांणी एकवट जोडलात देखून हेरांक तसो एकवट मेळो न्ही म्हणून मागतात. तुमी आयकतात काली तुमी आराधना वेळा आयकताले आमी जोडलां देखून तें तुमकां मेळाचें म्हणून आमी मागतात. नाजाल्यार आमी स्वार्थी जावन तुमकां इल्लेशें भिकेचें मात दिल्यार पुरो उरलें पुरो म्हाकाच तें जेजू म्हणून मागयेत.
आमकां ऐका बऱ्या मनशान केल्ले मागणे बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तीवन भोव चड सत्यवंत आनी फळादीक. तेका आमची मागणी फळादीक जायची जाल्यार भावार्थ आमचो गट आसाची. कित्याक ह्या आपोस्तलांच्या काळार भावार्थ सांगाता म्हणून एकामेकाच्या गरजांक ते मागतले तांचो भावार्थ तितलो गट आसलो. आतां फाटी वस आनी वास आनी आपापले खासगी आस्त बदीक विकून मेळ्ळेलो दुडू सामुहीक ऐवस म्हणून दवरतली. भावार्थ व्हडलें ಎಂತನ ಗ್ರೇಸ್ काय ना भावा भयणी व्हडली ग्रेस काय कालांक आयल्या ती हांगा भयण मागण्याक आनी संजेर हांव ट्रिनिटी घराक पावल्या तक्षण एकावंटाक आयले आनी मागीर तिणें फोन केलें फादर हांवें धाडले आयल्यात गे आयले बाय म्हळें ते धाडलें तुवें खंयच्या गरजे खातीर गी म्हण विचारलें. ना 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 खंयच्या गरजेक तुमी वापरा. तिका व्हडली ग्रेस्त न्ही भयण हांव जाणा तिका. मागीर हांवें सांगलें तिका तर आतां वय दैजी व्हडल्यार आमचें कार्य येता आनी म्हयन्याक आमकां परती 50,000 भरूंक आसा देखून तुवें दिल्ली ती काणीक त्या म्हयन्याच्या आमी दैजी व्हडल्याच्या हाका टॅलिकास्ट कॉस्ट जावन आमी दिता म्हण खंयच्याय कितें दिया फादर वापरात. आमचे मदें काल आसली ती भयण तिच्या घोवा खातीर हांगासर आमी दान वट्ट केल्लें भाव फ्रांसिसा खातीर आनी दान वट्ट केल्या उपरांत त्या भयणीक हांवें आयिल्ल्या वेळेर सांगलें आमी वट्ट केल्लें दान दिता तुका घे. नाका फादर म्हाका गरज ना फादर म्हज्या सैऱ्यान धैर्यान दिल्लें आसा म्हज्या शेजारच्यांनी ह्या म्हज्या वाड्याच्यांनी दिल्लें आसा पुरो फादर नाका तें कोणाक दुसऱ्यांक दिया. आनी त्या वेळात तुमी जाणात समेच्या सेवेंत आसलेल्या भावाक ताची धूव थंयसर म्हळ्यार 4th स्टेज कॅन्सरांत आसली. ताणें कांय विचारूंक ना पूण ह्या भयणीन जेन्ना म्हाका सांगलें म्हाका आतां गरज ना फादर ताज्या हप्त्यान 2 फावटी ताका डायलिसीस आसा ताजो खर्च म्हाका देवान दिला म्हाका पयशांची आशा ना फादर आनी कोणाकी भलायकी गरज आसा जाल्यार ताका दिया म्हणून. आनी त्याच वेळार त्या भावान म्हाका विचारूंक ना पूण सोम्याच्या सेवेन तो जायती वर्सां आसलो देखून सोम्यान म्हज्या मतीन घालें तरी ह्या भयणीक हांवें सांगलें तर त्या भावाची धूव अशें कश्टांत आसा त्या 4th स्टेजीर कॅन्सरांत आसा ताका दिवेत गी दिया फादर ताका दिया तक्षण हांवें थंय धाडून सोडलें. मन पळया भावा भयणीन एका भावार्थी मनशाचें मन पळया. आखा म्हणटात हांगा देवाचें उतर कितें बरयलां तें एक भयण ह्या रितीन पाळून आसा. कितें बरयलां तें तांची आस्त बदीक ते कितें करतले विकून मेळ्ळेलो दुडू मेळ्ळेलो सामुहीक दुडू. ऐवस म्हूण दवरतली आनी जण एकल्याच्या गरजे प्रमाणे सोमेस्तामध्ये वांटून घेतली. देखून हांगा उक्त्या सांगता तुमकां हांगा भावार्थ्यांच्या मेळान तुमकां खंयची गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगा. आतां खंयचे आमकां दुसऱ्या खंयचो खर्च ना जावं पुरो रनिंग एक्सपेन्स आसा एक म्हयन्याक एक 5 लाख रनिंग एक्सपेन्स आसा आमकां उरली खंयची गरज ना. कालच म्हाका हें पळयतना एक ल्हानसो व्हिडिओ आयलो. रवांडा म्हणल्या हातूंत देशांत थंयच्या आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो मोड काल्यात. रवांडा म्हणल्या देशांत आतांच्या अध्यक्षान 60,000 इगर्ज्यो आनी मस्जिद्यो तांणी पुराय नाश करून उडयल्यात. आनी तांणी उलो दिला तुमच्या मस्जिदींनी तुमच्या इगर्जांनी लोकांक फटोवन तुमी बिझनेस करिनाकात. ह्या फुडां तुमकां मागणें चलोवन व्हरूंक जाय जाल्यार हर एका सेवकान थियोलॉजी करी जाय देवाक वळखा जाय आनी उपरांत लोकांची सेवा करी जाय म्हणून उलो दिला. खंय पांच जाल्यार आसा हांव फॉरवर्ड करता भियेनाकात. 60,000 60,000 ताज्या रवांडा देशांत आसली इगर्जे ताणें मोड घाल्यात आनी मस्जिदी मोड घाल्यात. आनी उलो दिला सेवकांक थियोलॉजी खरा आनी उपरांत लोकांक देवाची वळख दिया म्हणून. वडील भावान सांगलें आज आमी बियाचे पूक केला जाल्यार न्हू आज आमी धैर्यादीक जाल्ले जाल्यार आमच्या धैर्याक पळोवन आनीक जायते जेजूक वळखत आसले. एक साक्ष दिवंक बी येतात साक्ष दिताना एक व्हिडिओ काडूंक बी येतात. हांगा प्रेज एंड वर्शीप करतना स्तुती करतना हांगा व्हिडिओ काडून ती युट्यूबार घालूंक बी येतात. कोणाचे पटलावदार हांव अशें उलयलें खंयचेच काटकर नासन घाल म्हूण ताका सांगता मिडियाक आनी हांव भियेना खंय. तुमी कित्याक भियेचे कोणाक भियेचे
आज भिवखोऱ्यां वरवीं सुवार्ता परगट जायना. आनी त्या काळार सुवार्ता परगट जाली जाल्यार कालच्या दिसा तुमी आयकलां काही पासाक आनी आनासाक आनी कोणाक त्या काळाच्या चक्रवर्तींक रायांक मुखार आसल्यार आमी कोणाक आयका जाय. आमी वचता एक्ट चॅप्टर 4 वर्स 19 आयका. एक्ट 4:19 पेद्रू आनी जोआंव कितें म्हणटात आयका. एक्ट 4:19 पूण पेद्रून आनी जुआंव तांकां जाप दिली पेद्रून आनी जोआंव ताका श्रेश्ठ याजकांक जाप दिली. देवा मुखार खंयचे समा, देवा म्हाका खंयचे सोमा. देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. कोणाक आयकाचे आमी. तांदूळ आवसवर 5:29 एक्ट चॅप्टर 5 वर्स 29 कितें म्हणटा. तवळ पेद्रून आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली, जबाब दिली आमी देवाक खाल जाय आमी देवाक काल जाय. मनशांक न्ही. आज पेद्रू बरी जुआं बरी न्ही आनी की किळी घालून काळोखाच्या कुडान तुमी बसल्यात जाल्यार अशें उलोवंक जायना तुमकां. पूण बाबार तेंच्या मेळा सांगता तुमी आसा जाल्यार ते काळोखाच्या कुडान नातले, दारांक किळी घालून नातले आनी जुदेवाच्या भियान ते बसून नातले. आज मागा कोणी भिव कितें आसा जाल्यार म्हाका दैर्य दी जेजू, म्हाका भिवंक करनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका दैर्य दी जेजू, म्हाका भिवंक लायनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका पयस करनाका. आतां फाटीं वचूं आयच्या पयल्या वाचपाक. हर एक दीस एक मनान देवळान ती सांगाता मेळटली. सांगाता मेळटले. खंय सांगाता मेळटले. बारांत न्ही, हॉटेलांत न्ही, दर्या तडीर न्ही, पार्कांत न्ही आनी खंयच्या कितें म्हणटात दाबा जो जाता संभ्रमाचारान जाता त्या माटवांत त्या हॉलांत न्ही. थंय सांगाता मेळटा आनी तुमकां बरें अंगत मागण्या घेतल्या भावान एक उल्लेख केलो. ह्याच भयण्यांक थोड्यांक हांव पळयता काजराच्या हॉलांत माटवांत कशे न्हेसोन येतात, कितले सोबीत न्हेसोन येतात, कसली बऱ्यांतली बरी मुस्तायकी न्हेसोन येतात. पूण हांगा येताना पिनकर घालून येतात. एकाले म्हणटात घरा घालून येतात म्हणून. तेका हांगा येताना सोम्याक मानवाची पवित्र मुस्तायकी न्हेसोन या म्हणटा देवाचे उतर. किर्तन 29:2 Psalm 29:2. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सरस्पराच्या नावाची महिमा दिया. पवित्र मुस्तायकीने पवित्र मुस्तायकीने म्हणल्यार पवित्रपण तुझ्या चिंतनांत उतरांत भोगनात आसात जाल्यार बाबा तूं तुजें तें आसा जाल्यार सोम्याक मानवोची मेसवोची जी मुस्तायकी घालनच तूं येताय. न्ही फादर जेरीक मानवाचे आनी कोणा पळयतल्यांक मानवाचे न्ही. सकाळीं उठोन आरसा मुखार उबें रावतना म्हज्या सोम्याक मानवता गी म्हळ्यार तुका आसता विचार. देखून हें गरजेचें. फाटीं वचून वास मुखार. उंडो मोडून घरांनी एकठांय जातली. घरांनी एकठांय जातालें. देखून पळय आमकां देवान कशें उगडापें केलां. आनी जायतें आमकां देव उगडापें करूंक येता वेगवेगळी. आनी मुखल्या दिसांनी ह्या वर्साच्या अखेर जावच्या पयलें जायतें उगडापें करूंक येता. पळयात तुमी जानेवारीच्या 1 तारखेक ईद आतां 4 म्हयने जावन आतां कितलें आमकां उगडापें केलें पळया. घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या कित्याक संतोषान कित्याक एकठांय जातलें. उंडो मोडून कोणी आसा तुमी बावर्ती भियेनाका. तुमच्या घरांत कोणी पिडेस्त आसा तांकां हांगा येवंक जायना. तुमच्या घरा येवन तुमकां सांगात घेवन मीस पेटोवंक हांव खुशी व्हरता. त्या पिडेस्ताक सांगात घेवन उंडो मोडूंक हांव खुशी व्हरता. तुमी भियेनाकात. तुमी जाणात गी त्या कुटुंबाचे 2 जाण बिस्प उत्तर भारतांत आसात. पयलींच्या रितीर मंदिरांत आसतना तांचो बापूय 92 वर्सां हांव तुळणार आसलो आनी बिगजेचेर कार्य पळोवंत आसलो. ताणें ताच्या गांवांत असल्या पुताक ताणें सांगलें फादर जेरीक आपोवन हांगासर मीस भेटोवंक सांग म्हणून. आनी ताच्या घरा मुडबेळ्ळेंत हांवें मीस भेटयलां त्या प्रायवंत 2 बिस्पांच्या. आनी 2 भाव पाद्री आसात तांच्या बापायक. एका मोरनाच्या तणेर आसलेल्या मनशाचे एक तान पळय. आनी भाव भयणीन आमी भियेता कित्याक. कोणाक भियेचे. मागण्या करून भियेनाका. हायकोर्टांनी सुप्रीम कोर्टान आतां वडीक दिल्या खंयच्याच घरांनी खंयच्याय जाती खातीच्यांनी खंयच्याय धर्माच्यांनी तांच्या घरा तांणी मागण्याक सांगाता मेळ्ळी म्हणून सुप्रीम कोर्टाचें ऑर्डर आयलां.
आनी कितें तुमकां भिरांत आसा जाल्यार ते ऑर्डर आयलां पास जाला पूण त्या मागण्या वरवीं शेजारच्यांक आनी हेरांक दोश जाता जाल्यार पोलिसांनी येवन एक्शन काणगे ती म्हणा देखून घरांनी या फुडां भावार्थ्यांक सांगाता घेवन मागणी करूंक भियेनाकात भियेनाकात हांगा विनोवणेचे मागणी चलून वता 5 दीस विनोवणेचे मागणी आसतलें आनी एखादा गज पडल्यार तितली गज आसा जाल्यार म्हणजे सांगाता थोड्या भावांक आनी एका दिसा तरी येवंक खुशी व्हरता कितें दुसरें काम ना म्हाका भियेनाकात तुमी खुशी व्हेल्यार सोम्याच्या मोगांत आसलेल्यांक भावार्थांत आसलेल्यांक ते विश्वासपणान सोसणीकायेन भक्तीपणान सोम्याची सेवा करतल्यांक सांगाता घेवन आनी कोण पळय तूं ना तांकां घेवन येना भियेनाकात कित्याक तें जावन आसलें त्या दाळा आनी जातलें ह्या अंतकाळार आनी कितें जातलें काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगलाप दिवन वाव जेवतलीं. संतोष कितें काळजाचो संतोष हांगा एकंता तुमी म्हणटा न्ही काळजाचो राय तूं तो राय आसलो मा संतोष तो सदांच आसा भाव भयणीनो सोम्या तुमी सदांच संतोष पावा परत्यान हांव सांगता ओ संतोष सोम्याच्या सांगात आसतना मेळचो संतोष परच्या आपत्यांत आमी आयकल्लें गे जेन्ना मरी मगदलेन फोंडासर शिंगेली फोंड खाली आसलो ती गोवन ताका कोणाक विचारता मालीक विचारता म्हज्या सोम्या कोणे वेला म्हणटाना मागीर सोमीन तिका मेळटा मरये म्हणटाना रबोनी म्हणटाना आयकोन या तुमकां तिका दूख जालें संतोष जालें आहा काळजाच्या संतोषान आणि सादेपणान देवाक होगलाप दिवन आनी जेवतलीं. मागण्याच्या मनशांचें सादेपण जितले आमी भावार्थान चडटा वाडटा आमी सादी जाता बोळी जाता देखून तो आमचो भाव ओडवलो कितलें बरें करता आनी पयलें म्हणल्यार 3 पोटी आमी म्हणया जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें कर मन म्हजें तुज्या मना सारकें कर जिवीत म्हजें तुज्या जिविता सारकें खरेंच तुका भावार्थ आसा तर भावार्थी दीस वेता वेता सादे जातात कालते जातात बोळे जातात मोईजे कितें जालो दीस वेता वेता कालतो जालो आब्राम कितें जालो दीस वेता वेता इसाय कितें जालो दीस वेता वेता जुआन बाप्तीस्त कितें जालो दीस वेता वेता जेजू कितें जालो आनी मानूस श्वास पर्यंत कुर्साच्या मोरणा पर्यंत कालतो जालो आनी विदेश जालो कशी आमकां वाट उक्ती करता पळय पवित्र आनी निमाणे आणि सगळ्या लोकांक मानवतली आणि जांकां बाचावी सोडूंक आपयल्यान तांकां मेळान बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संको वाडयतलो. कोणाक ओडली सांगले न्ही हांगा येना एडवर्टायजमेंट ना वत्ता येना फोन करून कोणाक आपयना आमी कोणाक तांच्या मेळांत बर्तिकन दिसान दीस सोमितांचो संको सडयतलो. खुशी आसा ह्या भावार्थ सांगात हांवेंय मेळाचे सोम्याक वळखला सांगात हांवेंय मेळाचे म्हूण कोणाक खुशी आसा ती दिसान दीस तांचो संको वाडत वेतलो आनी भियेनाकात आनी मुखार हांगा वाडत वेतलो ह्या 2 हप्त्यांनीच दायजी वर्ल्डार देवाचे उतार येवंक सुरू जाल्ल्या दिसांतल्यान आदल्या हप्त्यांत ती आमी पळयलां ब्रेस्तार शुक्रार पळयलां ह्या हप्त्यान काली पळयलां आजी पळयलां नवीन तांगासर ह्या मेळांत भरती जावनूच आसात आजी आसात देवाचे तसत तरी तुका ह्या भावार्थाच्या मेळांत आसोंक जाय गी आयच्या शुभ वर्तमानांत बिवकोर ह्या शिसा सांगाता तुका आसोंक जाय गी तुकाच तुमी सर जुआन संवंजेला वसर 20:19-29 ऐका जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 to 29. त्या सायतरा सांजेर सुदैवांच्या बियान शिसदारान आपण भितर आता तुम्ही कोणाच्या बियान आसात शीस सुदैवांच्या बियान दारान आपण बसरले तुम्ही कोणाच्या बियान बसून आसात शिस सुदैवांच्या बियान दारान आपण भितर एकठांय दारान जावन आसले. दांपून भितर एकठांय जावन आसले तवळ जेसू तांचे मदे गात येवन रावलो आणि शांती तुमकां आनी म्हणालो. त्या दाळा तांकां शांती नातल्ली कीळ घालून भियान तांच्या भियान ते कुडांत बसून आसतना तांकां शांती नातल्ली संतोष नातलो एकवट नातलो काळोखांत ते आसले
पण जेन्ना जेजू आयलो आनी म्हणालो शांती तुमकां शांती घेवन आयलो. जेजूक पळोवन मुखली वळ सांगता इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ आपुणूच तो जिवन जाल्लो तो न्ही खुर्सार उमकाळून नासतो न्ही पोंडांत न्हिदिल्लो न्ही गर्दांच्या गोठ्यांत जल्माल्लो तो न्ही आपुणूच आपणाचे हात दाखोवन तो म्हणालो सोम्याक देखतस अशी संतोषान भरले. ताका मेळटस संतोषान भरले. कोणाक देखतस आनी तुमी कोणाक देखतस? कोणे पण तुका आडयलो तो येवन पावलो म्हणटा ताका पळयलो हय आयला गी संतोष न्ही कोणी आडयतलो येवं दियाना जावं दी कोणाक पळोवन तुजो म्हजो आमचो संतोष न्ही. पच्या निमाण्या शुक्रार हांगा हॉल भरवल्लें तुमी जाणात आनी सुमार वर्सां उपरांत एकलो भाव आयलो आनी थोड्यांक सांगलें तो आयला तो आयला थोड्यांक तो आयला म्हणजो संतोष आनी खाली थोड्यांक सांगलें वो आयलो सुमार तेंप उपरांत आयला तो आयला म्हण संतोष. आज तो आयला वो आयला मुजत वाड्याचो गुरकार आयला आनी कोण मुजत म्हाका आडयतलो गो आयला म्हण संतोष पावनाकात. कितें बरयलां? सोम्याक देखतस सोम्याक देखतस शीस संतोषान भरले. देखून आमी म्हणटा घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसेतलो स्तुती ताजी संतोषान हांव गायतलो. घडयेन घडी हांव सोम्याक हरसेतलो स्तुती ताजी संतोषान. आज म्हजो संतोष तुमी आसात म्हणून न्ही भियेनाकात. म्हजो संतोष म्हजे सवय सोमी आसा म्हणून हांव ताजे सवय आसा म्हणून. हांगा हॉलान मात्र न्ही म्हजो संतोष. हांव भायर आसतना संतोष भोंवन आसतना संतोष कुडान बसल्यार संतोष न्हिदतानाय संतोष. म्हणटा संतोಷ उक्कुत्ते ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೇ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. सोम्या पळोवन ते संतोष पावले. आनी परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें घेया पवित्र आत्म्या. त्या घडयेक त्या संदर्भार मात्र त्या थोड्या घडयांक तांकां जेजून म्हळें घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती पण त्या घडये भियान आसल्या वेळार जेजू येता तांकां धैर्य दिता. पण तें धैर्य चड काळ उरोवंक ना. पूण सदां काळ तें धैर्य उरलें केदाळा पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा पवित्र आत्मा तांचे देवन आयल्या वेळार तुमकां बॉल मेळटलें म्हणल्या वेळार तांकां बॉल मेळ्ळें तांकां धैर्य मेळ्ळें मात न्ही तांकां जन्माय मेळ्ळी. तो पवित्र आत्मा तांचे देवन बिडार करतना तांकां वय वळून तुमी आयकलें कोणाकच ते भियोंक नात. ते भावार्थी जाले सांगाता मेळ्ळे. देखून तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार देखून हांगा म्हणटा कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षातली. कोणाची तुमी बक्षिनात ती बक्षशी देखून हाका बरो दाखलो हांवें दिवचो दावीद आसो आनी सावल आसो. दावीद सावलाक परत्यान परत्यान बक्षिता कित्याक ताजे थंय कोण आसलो? 1 Samuel chapter 16 verse 13 ऐका. 1 Samuel 16:13 ताका थेल आयिल्ल्या वेळार सदांच ताचे सवय रावलो म्हणटा पवित्र आत्मा. ऐका सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आणि ताका ताच्या भावामध्ये माकलो आणि त्या दिसा सर्वेस प्रसत दाविदाचे देवलो आणि उपरांत सदांच ताचे सदांच रावलो. देखून कितले पुटी सावलान ताका जीश मारूंक पळयले रे दाविदान ताका बक्षिले. दाविदाच्या हातांत सावलाक जीश मारूंक जाय ते संदर्भ आसले जाल्यार ताणें आपडूंक ना. पूण तातूंत 14वी वळ कोणा ते पवित्र आत्मा नातलो तो कितें करता? एका साऊल म्हणलो कितें करता? 14वी वळ सर्वेच प्रसआत्मा सावलाक सोडून गेलो आणि सर्वेच प्रांत धाडलेलो एक दुष्ट आत्मा ताका सतावंक लागलो. ताचे ते दुष्ट आत्मा आसलो देखून तो आजो जीव काडूंक पळयता. देखून हांवें सभापती सांगलां म्हाका पवित्र आत्मा सोलोन व्हरता देखून हांवें सकुडांक ह्या संवसारांत असलो दवडल्याक हांवें बक्षिलां. तांणी म्हाका बक्षून ना जाल्यार तांकां आसा आनी विचारचें कित्याक बक्षून ना म्हणून तांचे भितर कोण आसा म्हणून. हांव बक्षितां कित्याक म्हजे भितर कोण आसा? पवित्र आत्मा आसा देखून बक्षिता. आनी कोणी म्हाका बक्षिना जाल्यार तुमी हांगा बसून आसले आसात पळय दांत किरलो नासात जाल्यार कोणी बक्षिना जाल्यार कित्याक बक्षिना? तुमचे भितर कोण आसा तुमकां कळीत आसा. ओके पाटी वास. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाता नातलो आमी तांचे सांगाता नातलो जेजू एकवटान तो नातलो देखून दुबाव.
कोण जेजूच्या सांगताना कोण जेजू वळखल्या सांगता बावडता सांगताना ते तोमासा बरी नाचल्लो देखून आमी सोम्याक पळयलो म्हूण हेराशी हा सांग. तुम्ही बावडती सोम्याक पळयला सोम्याक देखला वो संतोष जेजू वरवीं ही शांती जेजू वरवीं हें धैर्य जेजू वरवीं म्हणटाना कोण पळय सोम्याक वळखना ते कितें म्हणटात ताच्या हातांचेर असलेल्या किळ्यांचे तो गूढ मासा ताळे- बरीत उलयतात आताच्या किळ्यांचेर बोट घाल्या शिवाय ताच्या किळ्यांच्या जाग्यार म्हजे बोट आनी ताच्या कडवळान कडवळांत हात घाल्या शिवाय हांव सत म्हणचो ना. ना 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 म्हाका पळयल्या शिवाय देखून आज हांवें तुवें आमी आनी पळोवची गरज ना आमकां इतलो भावार्थ की निमान तुमकां कळटलें तुवें पळयलें देखून तूं सत म्हणताय पळय नासतना सत म्हणटली कितली आमी बागी वास वास मुखार 8 दीस उतरले शिस्पर्त्यान घरा भितर असले तोमासी तांचे सांगत आसलो दारां दांपून आसली तरी जेजू येवन तांचे मदें गात रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें म्हळें तुजें बोट हांगा हाड. आतां दुसरे पिढी कित्याक आयलो आय्या तोमासा खातीर येयल्लो देखून हांगा परत परत थोडे पिढी तुमकां आयकल्ल्यान उतार आयकूंक मेळटा पळय ते तुमच्या खातीर न्ही कोण आयल्यान पळय हांगा तांचे खातीर हांगा एकली येताली आपत्याक एपटी येताली आनी उरले दीस त्या मार्केटींत आसताली सदां सांगल्यान तूं सांगतात आतां कळ्याचें तुका तुजें सांगल्यान सांगतात तुजे खातीर न्ही आज आनेकलो जेजू आनेकली जेजूक सोदून आयल्यात थोडे विशय परतन परतन तुमकां आयको मेळटात जाल्यार ते तुजे खातीर न्ही तुका भावार्थाचें तें दोळस मेळना तुका खरी समजणी मेळ्ळ्या पूण आज नवीं आयिल्ल्यांक तें कळा जाय देखून तो साबार काळ तो 2019 तो 2025 सर आमच्या वस्ते रितूर एकाच रितीन चलताल्यो वय मू आनी थोड्यान म्हणलें आसा हर एक रितीन तेंच म्हणून म्हणटली जाल्यार इतल्यो रित्यो कर न्ही सांगले खंयचे ताच्या उडा आसा की ना समजून येना तिना परत्यान कित्याक तो दिश्टी पडटा शिसां खातीर न्ही या दुभावी तोमासा खातीर तो दिश्टी पडटा आनी म्हणटा तुजें बोट हांगा हाड हाड म्हजे हात पळय हात पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळान घाल. कडवळान घाल बेविश्वासी बेविश्वासी जायनाका बागार सत म्हण. सत मान तेन्ना तोमास कितें म्हणा तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें आतां आयका तुवें म्हाका पळयलोय देखून पळयल्लोय देखून तूं सत म्हणताय सत न्ही. म्हणताय न्ही पळय नासतना सत म्हणता ते कितले पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले भागी आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यान आमी पळयता 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:7 आयका तुम्ही तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन पळोवंक कशी व्हरता जावं पुरो जपा विजमीत असर या पूण हांगा पावल म्हणटा आमी जाल्यार आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन पळयता म्हणटा आयका 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही पगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. देखून हो भावार्थ पळय नासतना तुका आज भावार्थ देवाचें उतर आयकून तुका भावार्थ आज संपूर्ण तरान मरी बरी तुवें देवाचें उतर स्विकार केला तर भावार्थ. आनी आतां आमी दुसऱ्या वाचपांत आयकता पेद्रूचें पयलें पत्र वचवरी 1:3-9 ताच्या जिवांतपणांत आमी भावार्थ आसा जाल्यार आमी खंडी जावन पाती येता आयका 1 Peter chapter 1 and verse 3-9 जिवो बरवसो बरवसो आज बरवसो पळया वडोली भावान सांगलें आमी संवसाराचेर बरवसो दवन फाल्यां बरो दीस येतलो बरो हप्तो येतलो बरो म्हयनो येतलो संवसारांत आनी बरें जातलें बरें काम बरो सांबाळ बरी मनशां ना तो बरवसो न्ही आमकां आमचो बरवसो कितें आतां आयका हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपल्या व्हड काकुळटीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा मारिफाट हें गरजेचें आज परत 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 आमकां आयको मेळटा ताच्या जिवंतपणा मारिफात आमकां एक जिव्या बरवशाक नवे अंचनीत केले. बरवसो कोणाक ताच्या जिवंतपणाक कोण सत मानता जिवंतपण कोण स्विकार केला तांकां मात बरवसो. जेजू जिवन जावंक ना म्हणून आनीकी ताका कुर्सयता जाल्यार आनीकी ताका त्या गर्द्यांच्या गोठ्यान दवरता जाल्यार आनीकी जाल्यार ताका त्या फोंडांत सोदता जाल्यार पोरच्या शिकोवण्यान सांगता तो फोंडांत ना रितो फोंड तो संवसारांत ना हो संवसार ताजो न्ही तो आतां आसा सरकार म्हूण तुमकां सुडाळ स्पश्ट तरान दाखोवन दिला आनी आतां तो येवन तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें बिडार करून खुशी व्हरता आत्म्या रुपांत तुज्या म्हणजे आमच्या काळजांत मनांत कुडींत हें सत जाणा जावंक तुमी हांगा हेजें देवाचें उतर आयकूंक म्हूण हांवें तुमकां उलो दिल्लो. आनी सरकार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई बावीन भावाना तसल्या दायजाक आयती केली तुमचें दायज भाव आहा ना परने जायना ताका कीड काय ना हाज्या पयलीं आयकलां न्ही तुमी दुर्बीण पुंजया सरकार थंय सोरे ना कण्णां घालना आनी कीड काय ना म्हूण आयकोन आतां आयका मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 मॅथ्यू 6:19 कितें म्हणटा
संवसारान तुमकां दिरवी पुंसय हा नाका. संवसारांतली दिरवी अशें नाका ते हांगा कलम म्हणटा त्या दिरव्यांक कला म्हणटा कीड खाता कीड खाता आणि सोर कान्ना सोर कान्ना घालना गयतात पण दिरवी पुंसय दिरवी पुजया सरगार थंय कलम म्हणना हा. कीड कीड खायना खायना? आणि सोर कान्ना घालना आत्ता हांगा कितें वाचलें भावाना तसल्या दायजाक आयती केल्या आ भावाना तसल्या कुंभू जायना तसल्या बाळे कायना तसल्या दायजाक तुमकां आयती केल्या आयती केल्या ते ही ग्रेस काय पोरच्या आमचं सांगले न्ही ताका दिल्या पदवी ताका दिल्या राजवटकी ताका दिल्या अधिकार ताका दिल्या ग्रेस काय वय मग ती ग्रेस काय देखो न्हू जेजू सांगता घेवन आमी सांगता मेळटा आमकां मेळटा सर्गीची ग्रेस काय शांती खंय जावन येता संतोष खंय जावन येता मोग खंय जावन येता उजवाड खंय जावन येता कुरपा खंय जावन येता सकत खंय जावन येता जानवाय खंय जावन येता हांगा ही सर्गीची ग्रेस काय तर एका भावान म्हाका मॅसेज घाली म्हज्या पुताक 96% 5 मेळ्ळ्यात म्हणून हांवें ताका फाटीं घाली कॉंग्रॅच्युलेशन्स पूण देव ताका संवसारी जानवाय न्ही सर्गीची जानवाय दिवं दी म्हणून हांव मागता म्हणे सुमार जाणांक 97% आज सकाळ सकाळ कोणी सांगलें आमच्या कुटुंबांत कोणाक 97% मेळ्ळा ही संवसारी जानवाय 97% 98% 100% तुका सर्गाक वरिना ही जानवाय ही गिरस काय ही कितें हे दायज तुका सर्गाक व्हरता त्या दायजाक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें तयार केल्यात अंतिम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार असलेले सडवणेक देवाची पदवी भावार्थ मारिफा तुमकां शबीत परत सांबाळटली. जाता भावार्थ मारिपात देवाची पदवी तुका भावार्थ नासतना ताची पदवी चलना भावार्थ मारिपात तुमकां शबीत सांबाळटली आह. हाचे खातीर तुमी संतोष पावा. तुमकां कोण सांबाळटालो धर्म गी तुमचो वडील गी तुमची सभा गी संस्था गी तुमचे कुटुंब गी आवय गी बापाय गी तुजो भावार्थ तुका सांबाळटालो आज हांव धैर्यान सांगता म्हजो भावार्थ म्हाका सांबाळटा न्ही आनी कोणी म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर आज म्हाका सांबाळटा म्हजो विश्वास बापाचेर म्हजो विश्वास जेजूचेर म्हजो विश्वास पवित्र आत्म्याचेर वडोले भावान सांगलें न्ही गी जाणें तुमकां आपयलां तो सदांच विश्वास आनी ते तो करतलोच मुखार आतां थोड्या काळाक तरावळ कस तुमकां सोसूंक मेळटा असो जाल्यार पुरो संवसारा पळयतना ते बरे माजा मारतात मारून दी ते तांकां आजा माजा आमकां सजा वयर आमकां मेळटली माजा तांकां मेळटली सजा देखून थोड्या काळाक तुमकां सोसूंक आसतलें फुटाक घालून वारून पळय वडोले भावान सांगलें न्ही सोसणीकाय ताच्या पयलीं येयलें कालतेपण उपरांत इल्ली सोसणीकाय आनी सोसणीकाय सांगात येयलें विश्वासीपण मागीर ताणें उडास केलो न्ही केदाळ्या म्हणटालो आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत हाका म्हणटात भावार्थ हांव जिखतलो आतांच न्ही पूण खंडीत हाका म्हणटात भावार्थ फुटाक घालून वारून पळयल्ल्या नश्वर बंगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलो तुमचो भावार्थ. कितें मोलादीक भावार्थ ही आस्त तुमचे कडेन आसा सरा भांगार आसा भांगाराचें मोल चड इतलें भांगार आसा ती आस्त न्ही देखून हांगा येताना भांगार घाललें नाका फाटीं येताना कोणी वन वरी जाल्यार मागीर तुजें भांगार गेलें भावार्थ घेवन या कोणीय सोरिनात सोरल्यार वण्णी तूं कांय ल्हान जायनाय तूं आनीक ग्रेस्त जाताय म्हज्या भावार्था वरवीं आनी एकल्याक भावार्थ मेळ्ळो म्हणटा तुजो भावार्थ वाडटा की सडटा की ना तो भावार्थ तुमी पांगरोवन या कालें व्हडलें झाडांनी पळयचें म्हणून भांगार घाललें नाकात भावार्थ जावन ती तुमची ग्रेस काय जेजू ख्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक असलेल्या काळार कीर्त मान आणि महिमा सोडूंक तुमकां फावो पळय राखोन आसा कीर्त राखोन आसा मान राखोन आसा महिमा राखोन आसात तुका तो प्रत्यक्ष जाताना तो तुका येवन आपण व्हरताना हें प्रत्यक्ष जातलें कीर्तिमान जातलोय तूं हय शक्तिमान जातलोय तूं आनी खंयचो मान जातलोय कीर्त मान महिमा तुका राखोन आसात. क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी तसो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार तोमासान पळयलें देखून ताणें म्हज्या धन्या म्हज्या सम्या म्हळ्यार आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी कोणाचो मोग करता तुजो हांव मोग करता म्हूण आमी धैर्यान सांगता वय मग पळयनासतना आमी ताजो मोग करता आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवर ताजेरच तुजो म्हजो आमचो विश्वास दवरून आमी जियेता महिमेन भरलेल्या उतरावर त्या संतोषान तुमी उमाळटात. देखून हो संतोष कहता
आईस्क्रीम खाऊन घेऊ संतोष, बरी बिर्याणी खाऊन घेऊ संतोष, बरं म्हणे जेवण या न्हेसोन घेऊ संतोष. जेजू वरवीं वो संतोष, जेजू वरवीं शांती. कित्याक जेजू सांगाता घेवन आमी सांगाता मेळटा देखून कितले पोटी आमी सांगाता मेळटा देखून आमी पयलें केदाळ म्हणटाले हांव इंग्लिशांत, वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम, वी आर गॅदरींग टुगेदर अनटू हिम, unto him shall the gathering of the people be. We are gathering together unto him. देखो न्हू सांगाता मेळून कशी वार्ता जाल्यार जेजूक सांगाता घेवन सांगाता मेळ्ळा. थंयसर आसतली शांती, थंयसर आसतलें समाधान, थंयसर आसतलो संतोष, थंयसर आसतलो खरो एकवट, थंयसर आसतलो खरो मोग. मात न्ही जेजू तुमकां वय ताका वळखल्या हर एकल्या दितलो तो. वय कितें ताणें बासलां तें जिवीत बरोवन बरोवन ओम तुमच्या मापान तेंच जिवीत ताका सत मानलेल्या आमकां सर्वांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.